कुंकळी पालिका मंडळान फाटल्या 4 वर्सांचो नितळसाण शुल्क भरपाच्या नोटिसो सुमार 800 जाणांक काढल्यात। पयलीं दर एक घरात दर वर्सा 365 रुपया फारीक करचे पडटाले, पूण आता नगरपालिका प्रशासन संचालनालयाच्या परिपत्रका प्रमाण फाटल्या 4 वर्सां सावन कुपत पडिल्ले नितळसाण शुल्क वसूल करपाचे पालिकेन यत्न चलयल्यात। कुंकळी पालिकेची नोटीस सांगता दर एका कुटुंबाक दर वर्सा 365 रुपया फारीक करचे पडटाले। 4 वर्सांचो अमाउंट 1460 रुपये जातात। कुंकळी पालिका वाठारात सुमार 5000 घरां आसात, पूण अचकीत अश्यो नोटिसो धाडिल्ल्यान लोक अस्वस्थ जाल्यात। निर्णयाचो फेरविचार जावचो अशें थळाव्यांनी मागलां। नोटीस बी मेळ्ळा म्युन्सिपालिटीचो। हय, काल एक नोटीस मेळ्ळी म्हाका की हाऊस होल्ड आसा पळय कुंकळे, तांकां सॅनिटायझेशन फी म्हळ्यार गार्बेज फी 4 वर्सांची एक पाटी भरा म्हूण, आनी ऑलमोस्ट एक घराची 1400 रुपये कितें जाता 4 वर्सां धरल्या, 365 रुपीज धरल्या। आतां इश्यू कितें जाण तूं, इश्यू असो की ते एज पर त्या DMA सर्क्युलरान ते कितें म्हणटा की फी आहली ती 725 म्हणून, 700 कितें एक्स्ट्रा कितें थोडे पयशे, आनी जी तेमी ती चार्ज केली ती 365 म्हणून पर इयरली एन्युअली जी फी आहा ती गार्बेज टॅक्स। पूण आतां कितें जालां, तेमी ती सबंद 4 वर्सां एकठांय केला आनी ती आतां लोकांक नोटीस धाडला। आनी ऑलमोस्ट सकाळी हांवें क्लार्का बरें गेले तेन्ना ताणें म्हाका सांगलें एक 800 नोटीस ऑलमोस्ट सर्व जाला म्हूण। आतां प्रॉब्लम कितें आसा, तेंगे तरी ऑडिट तर ते वर्सान वर्स तरी ऑडिट सारको जायना आसलो, आनी तुमी तरी लोकांचेर 4 वर्सांचो डिमांड नोटीस तर तुमी बरोबर धाडटाय जाल्यार तुमी हें एक चिंतून धाडपा जाय आसलें, कित्याक खुबशीं घरां आसाय कुंकळ्यांची बंद आसाय आनी लोकांक एक 1400 रुपये डायरेक्ट भरप म्हळ्यार लोक जायत पाट चिंततलो। आनीक आतां मुगे हिशोबा प्रमाणे कुंकळ्यांक एक 5000 म्हूण घरां आसतलीं, अशीं 5000 पूण नोटीस वयतली। आनीक सरकारान हें चिंतचें की बाबा 365 जें लायिल्लें पळय, आनी आफ्टर दॅट ती म्हणटा की रेजोल्युशन घेवन तें तशें दवरलें की 725 कशें केलां। आतां थोड्या लोकांक थोडो गरीबूय लोक आसा की सेक्शन आसा, तांकां हें सडनली हें नोटीस येवप म्हळ्यार तेय विचारां पडलें हें कितें काय म्हूण। सो एकू मागता की हें लोकां मुखार तेमी एक कितें तरी एक क्लियर करचें, कित्याक आज कौन्सिलाचो टर्म काबार जाला 31st हें, आनी हें तेमी होल्डार दवरचें, कित्याक नेक्स्ट कौन्सिल फॉर्म जाता म्हळ्यार लोकांक रिलीफ दिवची। तरी ही नोटीस तरी आतां धाडूंक जाता जाल्यार तेंच्यान कितें करूंक जाता। आनी सरकार आमच्या दारी म्हणटा तें सरकारान लोकांक चिंतपाचें, बाबा हे गरीब लोक 1400 रुपये डबाच करून कितून भरतलो। होल्ड करचे काय कॅन्सल करचे ना, होल्ड करचें आनी कॅन्सील करचें हें तेंची हें आसा। सो मुगे विचार कितें आसा, 4 वर्सांचें तुमी लोकांक बरोबर धाडनाका आनी लोकांक डिमांड नोटीस धाडप म्हळ्यार कितें, तूं रोखडो भर म्हणटा। डिमांड नोटीस इज वॉट, तूं रोखडो भर, तस जावपा जायना, लोकांक टायम दिवपा जायो। आनी कितें तेमी विचार करचो। आनीक कुंकळे आमदारा लागीं मागता की हेजेर तेणेय मातशें एक विचार करचो आनी लोकांक तेणें एक मेसेजी सोडची म्हणून। काउन्सिलान लास्ट मोमेंटाक इतलो कित्याक गडबड केला? ना, कौन्सिलान गडबड म्हळ्यार कितें, कौन्सिलान जेन्ना डॉक्टर लक्ष्मण नायक आमगेलो फर्स्ट चेअरपर्सन ह्या टर्मा जाल्लो, तेणी खंय एक रेजोल्युशन घेतलें। रेजोल्युशन काय आमी पळोवना की तितली दवरची म्हूण गार्बेज फी, बट आतां सडनली हे 4 वर्सांनी हेंची परिवर्तन कशें जालें तें कळना। बाबा हेंका खंय DMAंतल्यान कितें येयलें काय, सेंट्रल गव्हर्मेंटाक तेंगे ऑडिट किट सुटलो म्हणटा ते। सो घरा वयता मेस करून घे, ते मेसो आसलो तें तूं सडनली डिमांड नोटीस धाडटा म्हळ्यार। सो आयज आमी कुंकळी म्युन्सिपल कावन्सिलान येयल्ले आसात आनी आमकां काल म्युन्सिपालिटीनी नोटीस दिल्ली आसा आमकां की 2020 तांकां सर्क्युलर येयल्लो आनी त्या सर्क्युलर प्रमाणे आमकां वर्साक 200 रुपया एक्स्ट्रा भरपाचें अशें तांकां सर्क्युलर येयल्लो आसा आमकां। म्हणजे आमी आतां गार्बेज टॅक्स आसा तें, सॅनिटरी टॅक्स आसा तें आमी 325 कितें भरताय तें डबल भरपाचें, पूण तेंच्या सर्क्युलर 2020 सर्क्युलर आमकां कांय खबर ना। आतां नियरली 6 years जाले, आतां आमकां ते सांगताय की तें ड्यू आसता लास्ट तुजे उरले ते पयशे आतां भर म्हणटाय ते आमकां। म्हळ्यार आमगे वाडो आमगे जो चलवडा वेरोडा जावं खंयचो जावं कुंकळे धाकलो गांव आसा त्या मनशाक इतलो 1400 रुपया भरपाक तांकां आसपत ना, थोडो गरीब वाडो, आनी हे बरोबर भरपाक तांकां इतली डेबिट करूंक जायना। ताका लागून गव्हर्मेंटान मागता हो जो 1400 टॅक्स जो आसा तो वेव ऑफ करचो आनी जे म्युन्सिपल काउन्सिलर्स आसाय त्यांनी एक रेजोल्युशन घेवचें आनी हे टॅक्स आमकां वेव ऑफ करचें।